In a significant development, the Sarpanch of Kuddi Khandepar has announced the imminent demolition of an illegal scrapyard in the area. The scrapyard, which has been a cause of concern due to frequent fire incidents, poses a serious threat to public safety and the environment. Besides the fire hazard, other factors such as pollution and unauthorized operation has been cited as a reason for the decision. पयली टर्मिनल एक्शन घेतलें आनी ते स्टेक आसा ऑर्डरीक आसा एडिशनल डायरेक्टर तेंची केस चलता आनी ते ऑर्डरीक आसा अशी ती 3 स्क्रॅप यार्ड आसा ऑर्डरीक आनी अशीच आमच्या एरियेन हालीं एक इनलिगल आमी आयडेंटिफाय केला इनलिगल 8 स्क्रॅप आसा आमी आतां तेजेर आमचें डिसिजन जालां आमी तेजेर आतां कितें करतले इन्स्पेक्शन करतले आनी ऑर्डरांक नोटीस काडटले आमी आनी ती डेमोलिश करतले कित्याक ह्या स्क्रॅपाक लागून पयर तुमी म्हणटा उजो लागलेलो तो अशेंच तांकां आनी कितें मोठे इन्सिडंट आनीक लोकांक त्रास जावचे न्ही पूण आमी हेजेर पयलींच हें घेतलां कित्याक इनलिगल आसा तें कांयच नाका आनी तेंच्या स्क्रॅपाच्या हितूंतल्यान आमकां कसलोच पंचायतीक 1 रुपयाचो रेवेन्यू ना आमी ती फूल सगळें काडटले डेमोलिश करतले डिसिजन घेतला तुमी डिसिजन घेतला ऑलरेडी तुमकां खबर आसतलें एक 15-20 दीस पयलीं कुट्टी एक स्क्रॅप यार्ड जळ्ळें म्हणून एक बरो मोठो न्यूज जालो फायर ब्रिगेड सुद्दां धांवन मागीर तेंचे तो उजो फालयलो एक्चुअली ते स्क्रॅप यार्ड जें आहा पळय न्ही ते रेजिडेन्शियल एरियेन आसा आनी रेजिडेन्शियल एरियेक सुद्दां उजो पेटपाची पॉसिबिलिटी थंय खूब आशिल्ली एक तुमकां मात एक 2-3 वर्सां पयलींचे हांव फ्लॅशबॅक सांगता 2019 हांवें स्क्रॅप यार्डांचेर कंप्लेन केली तितूर 11 स्क्रॅप यार्डां कुट्टी नाशिल्ली ती म्हाज्या कंप्लेनीचेर 7 स्क्रॅप यार्डां डेमोलिश केली पंचायतीन आनी एक स्क्रॅप यार्ड ओनरान सेल्फ डेमोलिशन केलें उरली 3 स्क्रॅप यार्डां अमीर खानाले बाबाजान आनी इमाम हुसेन हेंच्यांनी स्टे घेतलो ती आतां एडिशनल डायरेक्टर पंचायतीन कंप्लेन केस आमगेली पेंडींग आसा एंडींग पॉयंट ताका ती आर्ग्युमेंटाक कितें आसा म्हणून आयकलां हांवें पण मदीं पंचायतले एडवोकेट थंय एटेंडूच जालें ना आनी ती एक्सपर्टी जावपाची आशिल्ली मागीर हांवें फॉलोअप घेवन सेक्रेटरी सांगलें की ह्यो फॉलोअप तुमी जर एडवोकेट काडटा आनी जर ह्यो केसी जर हांगा एक्स पार्टी जावपाक लागल्यो जाल्यार तुमचे एडवोकेट धरून फायदो कितें म्हणून आतां ते खंय तरी एक ऑर्डरीक आसा केस ती दुसरी गजाल म्हाका सांगपाची आसा जी 7 स्क्रॅप यार्डां डेमोलिश जाल्ली त्या टायमार हेजो उजो पेटला पळय न्ही ते स्क्रॅप यार्ड थंय इनवॉल्व आशिल्ले ते फूल डेमोलिश केल्ल्या जाग्यार परत त्याच मनशान परत ते स्क्रॅप यार्ड सुरू केले एक्चुअली हो पंचायतीचो मोठो हें आसा ड्रॉबॅक आसा पंचायतीन एक्चुअली ते फॉलोअप करपा जाय जर डेमोलिश केल्ले त्याच जाग्यार जर परत स्क्रॅप यार्ड जर सुरू जाता न्ही जाल्यार पंचायतीची जबाबदारी आसा तेंच्यांनी ती एफआयआर रजिस्टर करपा जाय पण पंचायतीक पडून गेल्ले ना उजो पेटलो तेन्ना खंय तरी एक खडबडून आतां न्हिजोन जागे जाल्या आनी आतां खंय तरी तेंगेलो विचार चलता अजून कृती कांयच करूं ना विचार चलता की तांकां परत नोटिसो काडपाच्यो कळ्ळें न्ही म्हणजे हांकां चाल दखल केल्या शिवाय पंचायत फुडें वचना हें परत एकदां सिद्ध जाल्लें आसा तेंच्यांनी स्वताहून खरी म्हटल्यार तेजी दखल घेवपाची गरज आशिल्ली कळ्ळें न्ही म्हणटकीर ती खंय तरी कंप्लेनीची वाट पळयता आनी खंय तरी इशू सेटल करपाचो चल्लो अशें म्हाका दिसता कित्याक नाजाल्यार येन्ना म्हणलें हांकां शोकोत नोटिसो वचपा जाय आशिल्ल्यो तशें कांयच जावना आनी बारीक बारीक सुद्दां ते सायडी कॉर्पोरेटार बारीक बारीक स्क्रॅप यार्डां तयार जाल्लीं आसा तेंकाय बीन पंचायतीन नोटिसो काडच्यो आनी तेंचेर एक्शन घेवची आनी मुन्सिपल कितें जालें 10-12 तरी आसा बारीक बारीक खंय जांबळी कडेन म्हणटा थंय आसा मागीर कॉर्पोरेटान आसा अशे बारीक बारीक खुबशे अशे आवटलेटी कश्यो सुरू जाल्या खरें म्हटल्यार आमच्या पंचायतीन फोंडेच्या म्युन्सिपालिटी कडल्यान शिकपाची गरज आहा म्युन्सिपालिटीची हांव तोखणाय करता ह्या बाबतीन तांकां कंप्लेन कोणाची दिवंक ना स्क्रॅप यार्डाची तेंच्यांनी स्वेच्छा दखल घेतली स्वता दखल घेवन आज सगळीं स्क्रॅप यार्डां बंद करपाचें तेंच्यांनी येवजिल्लें तेंचे कडल्यान कितें तरी आमच्या पंचायतीन शिकचें आनी तेंच्या मार्गार लागून खांडेपारान सॉरी न्ही कुट्टी जितली स्क्रॅप यार्ड आहा ती म्युन्सिपालिटीन कितें शिकवण घेवन तेंच्यांनी बीन ती स्क्रॅप यार्डां थंयची काडची ही म्हाजी मागणी आसा.